Leader of opposition Yuri Alemov described Opinion Poll Day as Goa's second liberation day, calling how Goans united to protect their identity. He credited then PM Nehru for safeguarding the state and noted that Jan Sangh had opposed the historic vote. पयली सुवातेर तुमकां सगळ्यांक आज परबी आवडटा. आज जनमत कॉल आमचो ओपिनियन पोल डे आनीक जेन्ना आज जनमत कॉल आसा ह्याच दिसाक एक हिस्टॉरीक ओपिनियन पोल आमच्या गोंयांत जालें आनी गोंय जे महाराष्ट्रान मर्ज जावपाचो प्रयत्न जाल्लो लोकांनी मुखार सर आमकां गोंयची आमची आयडेंटिटी सांबाळली. ह्याच इतिहासीक दिसाक आमी जेन्ना एक प्रायवेट मेंबर्स रेझोल्युशन मांडलोलें आनी ह्या सरकाराक सांगलोलें की दीस डे हॅज टू बी सेलिब्रेटेड आनीक आख्खे स्टेटीन जावपाक जाय. लोहिया मैदान एक फंक्शन जावपाक जाय. आज सुरवातेक हांव लोहिया मैदानाक गेलो आनीक आर्गां दिली जे आमचे स्वर्गेस्त दोतोर जाग सिकेर, उदयबाब बेंब्रे, रविनायक आशिल्लो, शाबूबाब देसाय, चंद्रकांत केणी हे सगळे त्या वेळार इन्स्ट्रुमेंटल आशिल्ले. गोंयभर एक क्रांती जाल्ली आनीक ओपिनियन पोल म्हणजे एक सेकंड लिबरेशन गोंयचें. आनी हेजो आर्किटेक्ट पंडीत जवाहरलाल नेहरू, देशाचो पयलो प्रधानमंत्री. तेणे गोंयकाराक सांगलें की गोवा शुड चूज देअर ओन आयडेंटिटी. स्वर्गेस्त आयन लेडी, देशाची आमची आदली प्रधानमंत्री स्वर्गेस्त इंदिरा गांधीजीन हे ओपिनियन पोल जेन्ना गोंयकाराक दिलें. आज हो इतिहास. आज ना जाल्यार आमी एक डिस्ट्रिक्टान आसपाचे, एकल्या दोन आमदार आसपाचे आनीक हो इतिहास बरयलोलो आहा. आमी रिरायट करिना आनीक इतिहासाचेर 60 वर्सां आदी किसलो इतिहास जालो हेजेरूय चड उलयना. पूण बीजेपी 60 वर्सां आदी जनसंघ आशिल्लो आनी त्या वेळार जनसंघाच्या मेंबर ऑफ पार्लिमेंटान लोकसभांत ओपिनियन पोलाचो विरोध केलो. दिस इज हिस्ट्री, दिस इज रियलिटी. तर आज म्हजें हे उलयल्यार चड हिस्ट्रीचे उलयना, कित्याक मुखेलमंत्री मागीर रागार जाता, दुसरेय रागार जाताय. सारकें. काँग्रेसीन केन्ना सेलिब्रेशन केलें ना म्हणटा ते सीएम म्हणटा आमीच केलें म्हणटा. आयक बाबा आयक, ओपिनियन पोल डे एवरी टायम आमी हे रेझोल्युशन घातली कोणें? हांवें घातलेलें हे सेलिब्रेट जावपाक जाय म्हणून आनी विथ फूल स्टेट ऑनर. सीएम कितें म्हणटलो? सीएम आनी सांगपा जाय कोणान दिलें हिस्ट्री सार सांगपा जायना. हांवें तेगे भाशण चोयल ना, बट वेदर ही हॅज मेन्शन्ड नेहरूजी हू वॉज रिस्पॉन्सिबल, तो सदांच टिका करता. बरें आहा तें बरो उलोवप. आज मुगेले प्रायवेट मेंबर्स रेझोल्युशन आहा आनी ह्या प्रायवेट मेंबर्स रेझोल्युशन गोंयची अस्मिताय राखप हे आमचें कर्तव्य जाता. हेजेर आमी डिस्कशन करता. काल विश्वजीत आनंद आता दौरेकरून म्हणले की गोंयची चडशी वाट काँग्रेसीन जाली. चोय देवान तांकां बक्षिचें. सादारण ह्या मनशांनी सादारण काँग्रेसा उस्ता कितें केलें आनी होच सुदीन ढवळीकर
4 म्हयन्या फाटल्या ह्या सरकारांतल्यान भायर सरतलो आनी मागीर दुसरी भाशा उलयतलो. तो जेन्ना ही भाशा उलयता जेन्ना म्हाका दिसता तेका ते फोर्स कोताय. सुदीन ढवळीकरान भाशा उलोवपा जाय. जे बाय पुजा नायकान एलिगेशन घातला ती भाशा उलय. आज म्हाका दिसता आमी तेजेरूय हावजान उलयतले. तर हे कोणान कितें केलें हें सगळें बरयलो आहा आनी म्हाका दिसता मॅक्सिमम बेनिफीट ह्याच मनशांनी. तो पावर मिनिस्टर गोंयचो पूण गोंयच्या सरकाराचो पावर दिवप पावर कट करप मनशाक खबर आसा. सो हेजेर हांव चड उलयना.